मॅडम, ज्या भाशेन आसगांवचो विशय ह्या दिसांनी चर्चेंत आसा, कशें पळयता जेन्ना एक गरीब मनशाचें आमी चिंतीत जाल्यार ज्या मनशाक खरेंच न्याय जाय आनी न्याय जावपाक गव्हर्मेंटा कडल्यान चिंता वो पुलिसां कडल्यान चिंता आनी असले विशय एका सायडीच्यान पळयता जे न्याय मागता सडनली चेंज जाता. सो हाव डू यू सी दी मागीर लोकांनी गरीब मनशान करप कितें मागीर लागता? कोण विश्वास दवरतलो? पळय कितें आसा खबर आसा, आमचे एक्टिविस्टांचें काम आसा. कोण जर त्रासान पडलो जाल्यार हांव जाल्यार धांवता, बाकीच्याचें हांव सांगूंक शकना, पण आमी धांवता. जेन्ना आमी कोणाक तरी हेल्प करूंक शकता आनी सडनली मनीस तो चेंज जाता जाल्यार अशें अरे मागीर आमी तांकां धांवप ते कित्याक? आनी खरेंच जुन्यूनी म्हणजे जाका खरीच गरज आसा अशा मनशाक मागीर आमी वयचे ना. एक ती गोश्ट तुमकां खबर आसा, वाग येयलो म्हणून तो गोरवां राखता तो भुरगो बोवाळ सदांच मारतालो आनी लोकांक ती फसवणूक जाताली. वाग थंय आसनासलो, लोक म्हणटाले वचत. आनी जेन्ना खरोच वाग येयलो पळय तेन्ना तो खरेंच आड्डी मारून सांगतालो, लोक वचोंक ना आनी वागांनी सगळ्या गोरवांक खावन मोकळे जाले. अशी परिस्थिती सद्या ह्या हेतून आसा. कितें आसा, थोड्या पयशांक लागून थोडे वयर सकयल जाता, खंय तरी जॉब दितले म्हणून आतां ह्या म्हारगायेक लागून खंय तरी जॉब जाता म्हणून फाटीं सरता, नाजाल्यार कोण तरी व्हडल्या मनशाचो दबाव येता, तुका आमी हें दिता तुका तें दिता अशें म्हणून. आनी अशें करून जेन्ना दबाव येवन जर ते थंड पडला जाय जाल्यार ही गजाल बरी न्हू. तेणी आपल्या हक्काक लागून झगडोंक जाय ते झगडूंक जाय. भुरग्याचें किडनॅपींग जाल्यार समज भुरग्याक मारून उडयलें जाल्यार मागीर ती कितें म्हणटली आसली? समज ते भुरगे एक आपल्या कोणी किडनॅप केला, भयानूच तो मेल्लो हार्ट एटॅक येवन, अशेंय जावंक शकतालें. अशा वेळार खरें म्हणून जाल्यार केस फाटीं घेता, केस फुडें घेता, हे करिनासतना मरे खरें म्हणून जाल्यार जे पळय स्टार्टींग पासून केला ताका सपोर्ट करपाची गरज आसा. नाजाल्यार आमी मागीर फाल्यां आज तेणें जर अशें केलें दुसऱ्या कडेन वयताना आमी 10 फावटी चिंत्ताले हेका वचोंक जाय काय नाका, त्या मनशा बाबड्याचो सत्यानाश जावन वयतलो अशें जाता. आनी एक म्हणटा पळय ती तुमी सोशल एक्टिविस्ट आतां इतले झगडटा, गोंय सांबाळा. जेन्ना हो एक विशय लँडाचो विशय, हिंगा कितलेच जाण लँड सांबाळपाक विशयाक लागून झगडटा आनी समज तूं गोंयकार सांबाळा म्हणटा आनी गोंयकारूच पत्ते अशें जाता लँडाचे विशय. पुजा शर्मा पळय आसा, ही म्हाका तिका सांबाळपाक आज खंयच्या तरी ऑफिसरांनी आपल्या 3 पुलिसांक सस्पेंड केल्या. ह्या पुजा शर्माक सांबाळपाक 3 ऑफिसरांक तेणें म्हणजे हें दवरला, तेणें सांबाळ्या तिका सांबाळपाक. अशी कोण ही पुजा शर्मा हो प्रश्न निर्माण जाता. आपल्या लोकांचे हांगासर बळी म्हणजे गोंयकारांचे बळी गेल्यार जाता, गोंयकारांचे पाड पडल्यार जाता. ते हांगा येतले, खुर्चेर बसतले, हांगासरले जागो घेतले, हांगा जाय ते मिनिस्टरां वांगडा भोंवतले, झेत करतले आनी मिनिस्टर बी लज नासतले, परत तांकांच घेवन खाकेन भोंवतले. एक तुमकां सांगता, खरें म्हणजे जाल्यार ज्या दिसा चीफ मिनिस्टर थंय गेलो तेणें वचपाचो न्हू. पूण सीएम ते गोंयकार म्हणून चिंतून गेलो म्हणून गेलो ना. आफय एका डिजीक फुड्यान आपल्या यो हांगा फुड्यान कोण थंय गेले, कशे गेले तेजे सगळो स्टडी घेवंक जाय आसलें. ना जाल्यार हे डिजीकूच घेवन थंय वचोंक जाय आसलो. डिजीक घेयनासतना कित्याक गेलो? येवंक जाय आसलें. तेन्ना आनीक मजा येतली आसली. सीएमान आपल्या लोकांक आनी ह्या पुजा शर्मान कितें तरी ऑफरी बॅगां सांबाळपाक लागून आमचे चीफ मिनिस्टरूय वावून गेले तितून. वॉट यू हॅव टू से अबाउट आतां विशय कसो फुडें? पळय आतां विशय कशो वळपाचे, एकदां FIR जाल्या उपरांत ती कॅन्सल जायना, ती आतां कोर्टानसूनच कॅन्सल जातली. सरकाराक अशें जर FIR करून पुलीस डिपार्टमेंटाचेर जर FIR करून ती जर ती पुलीस स्टेशनार भायर उडोवपाक कोणाकूच हें ना, रायट ना. जिणी कंप्लेंट केल्या तिणी कोर्टान व्हरोन सांगूंक जाय. जेन्ना ती कोर्टाक येता चार्जशीट करून धाडटले तेन्ना तिणी म्हणपाक जाय की आपल्याक ही केस करपाचें ना. पण तेज्या पयलीं ताका जुईत सगळी कितें जाली ती स्टडी घेता आनी मागीरूच ताका परत विचारता, तूं खरेंच ही केस फाटीं घेता? तुका कोणाचेर दबाव आसा? तुका कितें पयशे मेळ्ळ्या? जजाचें काम न्ही, हें तो जज करतलो आनी अशें ना. पण हें जालां पळय न्ही आसगांवचें, हें सारकें जावंक ना. ताका खंय तरी न्हू आमकां गोंयकारांक धोका आसा अशें दिसता म्हाका. फुडें आमकां गोंयकारांक जगपाचें मुश्कील जातलें. कित्याक आमी प्रत्येक फावटी भायल्या लोकांक सपोर्ट करता, भायल्या लोकांक बिराडाक दवरता, भायल्या लोकांक जागो विकता आनी आमी शेवटी पत्रावळेन जेवपाची पाळी येतली आमची.